नाव हांव महेश शिलकर. हांगासर पयरूच एक घटना घडली की हांगासरले एक भजनी मास्तर धर्मानंद गिरोडकर तेंचेर ते त्यांच्या भाज्येच्या मळ्यांत गेले आसतना तेंचेर गव्या रेड्यान हल्लो केलो आणि एक दिनेश गिरोडकर म्हणटा तेचे अटॅक केलो. तो थोडक्यात वाटवलो. धर्मानंद गिरोडकर हे आतां GMCन उपचार घेता. तर शेतकऱ्याक हांगासर खूब अडचणीचें जाल्लें आसा उत्पन्न करप. हांगासर ह्या पावसाच्या दिसांनी खूब जाण मळे करता, परत काजी रोयता, पूण गव्या खातीर त्या काजू निवळ करप किंवा गवे काजू मोडून व्हरप अशें नासधूस करप ह्या प्रमाणात खूब वाडलेलें आसा. मळे करता आसतना सुद्दां तांकां एक तर शेडनेट मारप किंवा साडयो कपडो कितें तरी सायडीन बांदप जाल्यारूच थोड्या प्रमाणात तांकां ते भाजी किंवा जें कितें रोयता ते वाचोवपाक शकता. नाजाल्यार मागीर गवे वय वयल्यान उडयो मारून ते एके रातीक सगळें जें कितें कश्ट केल्लें आसा त्या शेतकऱ्याचें तें सगळें नासधूस करून सगळें इबाड करता. त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालीचेर सरकारान त्याच बरोबर सरकाराचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांणी जातीन लक्ष दिवन ह्या हेतूंतल्यान कितें शेतकऱ्याक रिलीफ मेळोंक शकता, कितें सुटका ह्या सगळ्यांतल्यान जावंक शकता हेजो एक गांभिर्यान विचार करचो, जेणे करून शेतकरी उमेदीन आपली पिकावळ घेतले आणि तेंचे डबल इन्कम जे आसा ते निश्चितपणान जावपाक शकता. कितले मत हांगा सादारण एक प्रत्येक जाण मळे करताच, जेची जमीन आसा ते करताच, पूण वेवसायीक रुपान जे मळे करपी आसा ते नाही म्हटल्यार 50 जाण तरी आसा. तांकां सगळ्यांक ह्या गव्या रेड्या पासून एक तर तांकां खूब प्रयत्न करचे पडटा आणि एके रातीन जरी तो गवे येवन तांचें उद्ध्वस्त केलें जाल्यार सगळें तेंच्या सिजनाची मिळकत जी आसा ती वयता. सादारण चवथ पण तेंची सगळी त्या हेजेर उत्पन्नाचेर ते करीत आसता. प्रमाणांत काजू हांगासरलें मोठें उत्पन्न एक फामाद साळुवेरें हें अणसा खातीर आणि अणशीचें उत्पन्न आज म्हणजे आनी एक 2-3 वर्सांनी साळुवेऱ्यांतलें अणस हें सोंपतलें कित्या खातीर गव्या खातीर. दुसरें कुळागरांनी आत्तां शिला सारक्या भागांत कुळागरांनी गवे येवपाक लागले आसा. त्यामुळे एक तर शेतकऱ्याक कुळागरांत आपल्या भाटांत भोंवपाकूय भिरांत दिसता आणि ते उत्पन्नाची नासधूसय करता. त्यामुळे खंयचें पीक घेवप हेका आज शेतकऱ्याक सेक्युरिटी गव्हर्मेंट लागल्यान अत्यंत गरजेची आसा, जाल्यारूच एक बरे दीस शेतकऱ्याक येतले. प्रमाणांत काजू हांगासरलें मोठें उत्पन्न एक फामाद साळुवेरें हें अणसा खातीर आणि अणशीचें उत्पन्न आज म्हणजे आनी एक 2-3 वर्सांनी साळुवेऱ्यांतलें अणस हें सोंपतलें कित्या खातीर गव्या खातीर. दुसरें कुळागरांनी आत्तां शिला सारक्या भागांत कुळागरांनी गवे येवपाक लागले आसा. त्यामुळे एक तर शेतकऱ्याक कुळागरांत आपल्या भाटांत भोंवपाकूय भिरांत दिसता आणि ते उत्पन्नाची नासधूसय करता. त्यामुळे खंयचें पीक घेवप हेका आज शेतकऱ्याक सेक्युरिटी गव्हर्मेंट लागल्यान अत्यंत गरजेची आसा, जाल्यारूच एक बरे दीस शेतकऱ्याक येतले. प्रमाणांत काजू हांगासरलें मोठें उत्पन्न एक फामाद साळुवेरें हें अणसा खातीर आणि अणशीचें उत्पन्न आज म्हणजे आनी एक 2-3 वर्सांनी साळुवेऱ्यांतलें अणस हें सोंपतलें कित्या खातीर गव्या खातीर. दुसरें कुळागरांनी आत्तां शिला सारक्या भागांत कुळागरांनी गवे येवपाक लागले आसा. त्यामुळे एक तर शेतकऱ्याक कुळागरांत आपल्या भाटांत भोंवपाकूय भिरांत दिसता आणि ते उत्पन्नाची नासधूसय करता. त्यामुळे खंयचें पीक घेवप हेका आज शेतकऱ्याक सेक्युरिटी गव्हर्मेंट लागल्यान अत्यंत गरजेची आसा, जाल्यारूच एक बरे दीस शेतकऱ्याक येतले. प्रमाणांत काजू हांगासरलें मोठें उत्पन्न एक फामाद साळुवेरें हें अणसा खातीर आणि अणशीचें उत्पन्न आज म्हणजे आनी एक 2-3 वर्सांनी साळुवेऱ्यांतलें अणस हें सोंपतलें कित्या खातीर गव्या खातीर. दुसरें कुळागरांनी आत्तां शिला सारक्या भागांत कुळागरांनी गवे येवपाक लागले. म्हजें नांव सच्चित पालकर. हांव पालवी रावतां. म्हाजें यो वचप सदांच म्हाका वयर केतक्या तेकून म्हाजें भाट आसा. हांव यो वच करता त्या वटेन. 2 दिसां पयलीं एक अशी घटना घडली की आमचे लोक जास्तीन जास्त मळे करप, तवशी काडप, दोडगी काडप, पूण ते आमकां खावपाक मेळना. आमच्या रानांत गवे चड जाल्ले आसा. पयर धर्मा गिरोडकार मळ्याक साकून घरा येतालो. मळ्याक रावल्या शिवाय कांय मेळना. रात दीस थंय जागरण करचें पडटा, कितें ताटां वाजोवची पडटा, घुमटां कशीं वाजोवची पडटा, जणू गवे भितर येवं जायना म्हणून.
आनी त्याच दिसा तो बाबडो बेगीन भायर सरलो. जो रेडो येयलो गोवा तेणी ताका जमनीर उडयलो उखलून. ताका कळच्या पयलीं धर्मा उखलून उडयलो तेणी, बेशुद्ध पडलो. मागीर तो बेशुद्ध पडल्या उपरांत तो एकटोच आशिल्लो, कोणाक कांय खबर नाशिल्ली. फुडल्यान दिनेश गिरोडकार येतालो, तेज्या आंगार धांवलो. तेणी एक पयली चुकेली, दुसरी चुकेली, तिसरे फावट गोवा ते वालीक घुसपडलो आनी दिनूय मातसो धांवता धांवता 2-3 कडेन पडलो. ताकाय मार लागलो. आनी धर्मा गिरोडकार म्हणटा तो आतां GMCक उपचार घेता. ताका बरोच मार लागलेलो. हे गोवे चड आसा, भरपूर गोवे आसा. सो तुमकां मळ्या खावंकूच दिना. मळ्या वयल्यान आमची चवथ जे सण बारीक बारीक जाता ते मळ्यांचे वयल्यान जाता. कितलेशे लोक मळे करता हांगा? जवळ जवळ 25-30 तर लोक असतात. सगळे रानूच रानूच रानूच. हय. पूण हे मळे खाल्ले कारणान लोक कितें करतले? हांव गोंयचे सरकारा कडेन एकूच मागणी करता की अशे गरीब लोक जे रानांनी कश्ट काबास करून कितें खावपाचें तें तर ह्या गोंयांनी खालें जाल्यार आमकां मदत कोण करतलो? मागणी कितें सरकारान? सरकारा कडेन म्हाजी एकूच मागणी, जे मळेकारांक कितें तरी अनुदान दिवचें आनी संरक्षणूय कितें जाता तितकें करचें. फॉरेस्टाक तेंच्यांनी हें करपाक जाय आशिल्लें. तेंय बी ते सरकारान, जो आमचो कोण एग्रीकल्चर मिनिस्टर आहात तेणी मातशें हेजेर लक्ष घालचें आनी जे लोक गोंयभर मळे करता तांकां कितें तरी आदार करचो, इतलेंच म्हाजें मागणें. म्हाजें नांव गणेश उर्फ दादा. हे आमी कश्ट करून हांगासर इतले त्रास करून मळ्याचें हें करता ते आमकां भरपूर त्रास जाता हांगासर. ते मेन म्हटल्यार आमकां गोंयाचो भरपूर त्रास जाता. आमी रातीचो दीस करून दिसाचो रात सुद्दां करता. आमी फूल दीस रात आमी मळ्या आसता हांगासर. ते मात तरी गोवोरमेंटान कितें तरी ते गोंयाचें मातशें कितें तरी करचें अशें आमकां दिसता. तांकां तर मारलें समज तुमी फायन हाडटा आमची, तांकां मारूं बंदी आसा म्हणटा. हे उत्पन्न काबार करता आमचें. हांव कुळाकारी मनीस, कुळाकारांकूय तशेंच जाता. म्हागेले केळमे कावते सगळे मोडून उडयता, काजी रोपे सगळे मोडून उडयता, कांयच दवरिना. आमी आतां ही फूल एरिया पॅक केल्ली आसा आमी. तरी आसतना आमी राखता आसतना तरी आसतना ते मळ्या येवन आमचें खाता हांगासर. ते मात तर तुमी मातशें हें करचें, तेजें मातशें कितें हें करचें सरकारान. कितले जाण येता सुमार? गोवे आसा? गोंया तुका भरपूर आसा हांगासर. राती उदय येयल्ले आसा हांगासर. राती ते भितर येवपा हें करताले, तेंच्यानी तरी पूण जालें ना भितर येवपा. त्याच खामीण दोंगरार बणये हांगासर पयर धर्मा गिरोडकार ताका एटॅक केलो तेणी. ताका भरपूर उकळून ताका मारलो, तर तो सालवार तितलो. ते उपरांत ताका मारून मी तेज्या फाटल्यान दिनू गिरोडकार तेजी फाट तेणी सोडली ना कशीच. तेज्या फाटी ताका मारतलोच म्हणून तेज्या फाटी तेणी कितें केलें, आपल्याले देव आसा पळय न्हू तितल्या देवा तेणी उलो मारले. उलो मारून तो धांवता, तो जाम पडलो. वांगडा शिरी आसतालो तो धांवन. इतल्यान तो वाटेर एक झाडाचो खांदो पडलेलो आसलो. इतल्यान तो गोवो धांवता त्या झाडाच्या खांद्या भरलो आनी गोवो थंय उरलो. म्हणून तो चालवार जालो, नाल्यार तेका तो उडयतलो आसलो. हें मात तरी गोवोरमेंटान कितें तरी तेजें हें करचें. ही 2 उतरां सांगता आनी सोंपयता. म्हणजे म्हाका एक सांग, इतलो व्हडलो मळो करता, तुमकां सरकारा कडल्यान कितें तरी आर्थीक मदत मेळटा? येदो व्हडलो मळो करता आमी. सरकारा कडल्यान आमकां कांयच हें कितें दिल्लें अशें ना. तेजेर तुमी कितें तरी आमकां आदार मात तरी दिवचो. हे पळय इतले कश्ट करून आमी करता तें आमकां फळ मेळना तेजें मात तर तुमी आमकां कितें दिवचें अशें हें करचें. कंटिन्यू कर. हे पळय आमी चवथ कसले सण आसता पळय न्हू, ते आमी तेजेरूच हें करता. हे कश्ट करून तेजें आमी सगळें हें करता. देवाचें हें सगळें आमी हेजेरूच जगता. आनी आमी सद्या कामाक खंय ना, दिसोड्याकू तसो दिसोडो ना आमकां वयतल्या लोकां. आमी हे आतां पावसां कश्ट करता आनी तेजें हें करता. तेजें गोवोरमेंटान कितें तरी आमकां आदार करचो, हें इतलें सांगता. हे पळय गोरड पळय त्रास करता पळय न्हू, तें मातशें तुमी कितें तरी मनार घेवचें.
इतले त्रास करून आमकां भरपूर त्रास जाल्ले आसा ते मात तरी मातशें तुमी तेजें हें करचें. कितें तरी लागलें जावं ताका तेणी उडयलो म्हणटकीर आतां तो सद्या बांबोळे आसा अशें आमी आयकलां. पण म्हाका दिसता ताका बांबोळेच आहा अजून तो येवना. गोवे हांगा एकटोच खूब आशिल्लो. येता. हय भरपूर आसा. सगळे एरियेन सगळे गवे आसा. चडशे गवे आसा. दुकरां म्हणून खंय तरी चुकून बिकून ती दुकरां म्हणून हेका येना. गवे फक्त आतां पणसुलां आसा जावं खंय तरी तांकां कितें तरी आतां तेंची कोर जातात ती खाजोवपाक ते केळी बीन उडयता अशें करून कितें कितें अशें चालूच आसा. आनी निमाणें म्हटल्यार तेंचेर कितें बंदोबस्त करपाचो गोवोरमेंटा कडेन कितें तरी जातालें तेंच्यांनी कितें तरी तेंचेर दिवप. तो फॉरेस्टर कोणूच येवना हांगासर कंप्लेन गिरोडकर तो आपल्या प्रॉपर्टीन जी वयर तेंची काजू आसा थंय तेणी मळो इल्लो कितें घातला तितून तो वयतालो आसतलो. डेली म्हणजे येता अशें येता. हय येतात आमकां घरा कडेन गावता न्हू. आमच्या घराच्यो धडो उडयल्या घराच्यो. तुजेय बी लॉस केला. हय आमचे बी लॉस आसा. आमचें तर तळें आसा. तळ्यान तर येवन पळयचे इतली पोनां अशी घेता अशी गेल्लीं आसा भितर ते चालूच भोंवता थंय. टायम ना तेंका. टायम केन्ना ना. येता? अकस्मात समज कोणी एकटो कोणी वयता आनी समज अकस्मात कोणी म्हणना कोणी कोणाची एक मारता तशी गोश्ट ही अशी जावपाक जायना. त्या खातीर तेंचे खातीर कितें करतले गोवोरमेंटा कडेन इतली एरिया आसा एरियेचें कितें तांकां धरून व्हरपाचें जावं तांकां कितें करपाचें अशें कितें प्रोविजन कितें आसा. हे सगळं रान न्ही हय हे सगळें रान ताका सरावंडींग आतां केरी उरले आमाडी उरले पालसऱ्या उरले पाली आनी हें बोणया हें शिला सकयल हे इतले हितून सगळें मदीं आतां रान आसा. सगळ्या रानाकूच आसता तें. सगळें रानान आसता तशें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.